गोयातूय टमाटांक उजो, पेट्रोला परस म्हारग. गरिबांबरोबर मध्यम वर्गीयांच्या जेवणातल्यान सध्या टॉमॅटो गायब. हॉर्टिकल्चरान 108, बागायतदारान 110 आणि बाजारान 120 रुपयान 1 किलो टमाट मेळटा. परवडना म्हूण कांय भाजीकारांनी टमाट दवरपाचेच बंद केले. खासा रिपोर्ट. आणि बाहेर कशी असते? बाहेर 30 रुपया 40 रुपये जास्त असतात, तशीच असतात लोकला. तिथे आम्ही होलसेलातून सुद्धा आमची सोपली सगळ्या होलसेलातून आम्ही तशीच असते, 110 120 असतात आहे तेच चाललेले आहे. सो रिटेल रेट सध्या आम्ही म्हणजे जे कोण बाल्क म्हणजे एक्स्ट्रा घेतात त्यांना 110 रुपयापर्यंत रेट आहे. 110 ते 120 रुपयापर्यंत रेट चालतात. 120 आणि 110 रुपयांत विकून सुद्धा लोकांक म्हणजे इट इज कॉस्टिंगाक बसना आमकां. पण इतकी रेट वाढल्या कारणान आमकां ती दिवची पडटा. नॉर्मली 140 बीन जर विकीत जाल्यार इट इज प्रॉफिटेबल. तुम्ही टमाटा ना धरू? कित्याक? ना बाबा, म्हारग भाजी टमाटे ना, कांदे बटाटे ना, रेट म्हारग झाल्या म्हणून. टमाट शॉर्टेज आहे म्हणतात, म्हारग टमाट ना, पीक ना ते बदल्या दिसांनी पावस पडूंक ना, त्या कारणान पावस माल ना. 10-15 दीस तर ही रेट तशीच असते. ऑल ओव्हर इंडियातच ही हे झाला, रेट वाढली असा. दुसरी रेट 150 दिल्ली मुंबई बी हे झाली 150 रुपयान झाल्या. गोयात तरी असताना 120 ते 125 रुपया मेरून असा. दुसरे हॉर्टिकल्चराची जे टमाट असा जावं भाजीपासून असा, ते हॉर्टिकल्चरवाल्यांचे ते त्यांचे म्हणणे आहे की ही भाजी येतात पण ती क्वालिटी जी असा ना, जरी 5 रुपयांनी 10 रुपया सुबेस बसून असली जाल्यार ती गव्हर्मेंट दिता असताना ती क्वालिटीची दिवची अशी मागणी आहे. स्टुडंटा खातीर हांव म्हापशाच्यान श्यामसुंदर फुकटे. मार्ली बेती जेटीर मामलेदारान थळाव्या पंचायतीक बरोबर घेवन नुस्त्याची 5 दुकानां सील केली. नुस्त्याचे हळशीक उदक रस्त्यार येता म्हूण थळाव्यांनी ग्रामसभेत इशू काडिल्लो. उपजिल्लोधिकाऱ्यान दुकानां बंद करात म्हूण नोटीस काडूनय दुकानां चालूच आशिल्लीं. आतां मामलेदाराची एक्शन. दुकानांक पंचायती कडच्यान परमिशनां दिल्लीं ना म्हूण पेंदे फ्रांकाचो सरपंच उलयलो. फीस सेलिंग चालू आसलेले आणि विदाऊट ऑब्टेनिंग लायसन्स फ्रॉम द लिगल ऑथॉरिटी दॅट इज पंचायत. आणि प्रत्येक फावटी ग्रामसभेक हो इशू येतालो की इनलिगली नुस्तें हांगर विकता म्हणून. आणि त्या प्रमाणे पंचायतीन एक लॅटरां बरयल्ली आमच्या मामलेदाराक की बेगीनच्या बेगीन हे जे अनऑथोरायज जे नुस्तें विकपाचें काम चालू आसा ते सील करचें म्हणून. त्याप्रमाणे आयज त्याप्रमाणे पंचायतीन लॅटर केल्या प्रमाणे आयज मामलेदारान एक्शन घेवन आयज वो जे रुपाली गांव तिजे आयज जे हे आसलेले शॉपां आसलेली ती नुस्तें विकपाची ती आयज आयज बंद केल्लेली आसा, हांगर सील केल्लेली आसा. फाटले खुबशे म्हयने जाले आमकां एवरी ग्राम सभेक आमकां क्वेश्चन येतालो की हांगासर ट्रॅफीक जाम जाता, हांगासर घाण जाता, सगळे नुस्त्याचे उदीक रस्त्यार पडलेले आसता. त्याप्रमाणे आम्ही पंचायतीन जी लिगल एक्शन असा, प्रॉपर लिगल एक्शन असा, डेप्युटी कलेक्टराक लॅटर बरोवप, मामलेदाराक इन्फॉर्म करप, त्याप्रमाणे आम्ही त्यांना इन्फॉर्म केले आणि त्यांना सारखे क्लिअरली सांगितले की त्यांच्यानी आमच्याकडून लायसन्स घेऊ ना, कसलेच लायसन्स त्यांच्याकडे ना, पंचायतीचे लायसन्स ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे त्यांच्याकडे क्लिअरन्स ना, हेल्थचे लायसन्स ना, कसलेच लायसन्स ना. त्याप्रमाणे आम्ही डेप्युटी कलेक्टर इन्फॉर्म केले, त्याप्रमाणे डेप्युटी कलेक्टर आणि आमची पंचायतीचे जर हियरिंग झाले, एक कोर्ट चढलो, सगळ्यांना नोटिसीस हो केल्यो, त्याप्रमाणे डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिली की हे हांगसर चलता न्यूसन ते सील करचे म्हणून. त्याप्रमाणे आज मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टरान 3 दिसांचो टायम दिलो, 3 दिसांनी तू सील कर नाजाल्यार पंचायत आणि मामलेदार वील कम एन सील. त्याप्रमाणे 3 दिसांचो तिका टायम झाल्या नंतर मामलेदार आणि पंचायतीन हे सील केल्ले आसा. काणकोणा एक्सिडेंटात एकलो सोपलो. कार आणि 2-व्हिलरां मदीं अपघात. संजू नायक गांवकार सोपलो. स्पिडीन आशिल्ले रेंट कॅबान संजूचे 2-व्हिलरीक चुकीचे वाटेन वचून धपको दिलो. कार चलोवपी हरियाणाच्या अर्जुन सिंगाक अटक केल्या. आगोंदा येवपी ट्युरिस्ट रस्त्याचो अदमास येनाशिल्ल्यान खंय वेगान गाडी व्हरतात. लोक आल्कोमिटर टेस्ट करचे म्हूण मागतात. आपल्या भावाच्या घराकडेन गेल्लो, त्या घराकडच्यान तो परत आपल्या घर वयतलो. घर वयता आसतना ताका असो फास्ट एक रेंट कॅब कार येयली आणि त्याने त्याका रॉंग सायडी वचून त्याका टॅक्स दिली. रेंट कार रेंट कार
डॅश दिली आणि तो हॉस्पिटलात व्हरता व्हरून रोखडोच हे झालो. काल राती आगोंद काणकोण हांगा एक एक्सिडेंट झाला. हो एक्सिडेंट बायक आणि रेंट कार यांच्या भीतर झाला. आणि ह्या एक्सिडेंटा भीतर हांगचो आगोंदेचोच एक भुरगो संजू नायक गांवकर हो जाग्यारच सोपलो. हो हेच कार आणि जो संजू नायक गांवकर आशिल्लो तो त्या वटेच्यान आपल्या घरा कडेन वयतालो. ह्याची घर हांगच्यान एक्सिडेंटाच्या स्पोटावेल्यान 2 मिनटांच्या अंतराचेर आसा. ही कार जी आसा ती कार अर्जुन सिंग हो हरियाणाचो हो चलयतालो. आणि काणकोण पोलिसांनी अर्जुन सिंगाक एका अरेस्ट केल्ली आसा. मुख्य म्हणल्यार हांगच्या थळाव्या लोकांचे म्हणणे आसा ते अशें की हांगचो जो रस्तो अरुंद आसा आणि आगोंद हे ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जाल्ले कारणान हांगा बेफांतपणे गाडी चलोवप रस्त्याचो अंदाज नाशिल्ल्या कारणान कांय लोकांचे अशेंय म्हणणे आसा की हे कंट्रोलांत येवपा खातीर पुलिसांनी हांगा आल्कोमिटर टेस्ट चालू करची. स्टुडंटा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर. शिवोले एका रेस्टॉरंटात शूटआउट. किरकोळ कारणावयल्यान म्हापशेच्या मोहम्मद शहीद जेम्स डिसोजा सूरज सिंग हांचो काउंटराचेर वाद. तांणी रेस्टॉरंट ओनराचेर फायरिंग केली. मात गुळी चुकिल्ल्यान तो वाचलो. तिघांकूय हंजुणा पोलिसांनी अटक केल्या. तांचे कडच्यान पिस्तूल ताब्यात घेतला. काल राती जो शिवोले इन्सिडंट बार एंड रेस्टॉरंटान घडलो तेतून किरकोळ कारणा लागून बार ओनर आणि जे जेम्स ह्याच्या मध्ये झगडी झाली. तेतून बार ओनर असले त्याच्यावर जेम्सान पिस्तूल घेऊन त्याच्यावर गोळी मारपाचा प्रयत्न केलो. गोळी मात चुकली त्यांना ओनरा कित्याक ते थंयच्यान पळून गेले. हेतून 3 जणांक अरेस्ट केला आतापर्यंत. जेम्स डिसोजा, मोहम्मद सईद आणि सूरज सिंग ह्या तिघांकू अंजुना पोलिसांनी अरेस्ट केला. जेम्सान हेज्या पहिली 1 वर्स पहिली म्हापशा असोच इन्सिडंट झाल्यान त्याने हवेन गोळी मार केली. म्हादय अभयारण्य आणि काय वाठार मिळून व्याघ्र क्षेत्र करपाचो प्रस्ताव गोयच्या रानाजीव मंडळान भायर मारलो. जाल्यार चरवणे 70 धरण उभारपाक मंजुरी दिली. राना मंत्री म्हणटा ते प्रमाण 70 पहिलीच लोक त्रासात आसात. टायगर रिझर्व परवडपाचो ना. जाल्यार मुख्यमंत्री म्हणटा केंद्रीय संस्थेच्या मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण गोयात टायगर रिझर्व शक्य ना. सेंट्रलान जो प्रपोजल म्हादय टायगर रिझर्व करपाचो जो प्रपोजल धाडलो तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आता सध्या तरी भायर मारला. विश्वजीत राणे म्हणटा की पहिलीच 70 लोकांक जे राना खात्याचे कायदे आहात तेतून लोकांक भरपूर त्रास जाता. जे सेंट्रलाचे गायडलायन्स आहात त्याप्रमाणे गोयात टायगर रिझर्व करपाचे हे शक्य ना म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो. विरोधकांनी फुडें केन्ना तरी सगळ्यांनी आमचे बरोबर येवचे म्हूण सरकारांतलो ज्येश्ठ मंत्री वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयलो. राज्यसभा वेंचणुकेंत उमेदवार घालूंक कांय अर्थ ना म्हूण तांकां कळ्ळें. ताका लागून तांणी उमेदवार घालूंक ना. विरोधी पक्षां मदीं एकी नाशिल्ल्यान तांकां तें शक्यय नाशिल्लें म्हूण सुदीनाचें फण्ण. एक मला चांगलं वाटलं की जे आमचे ओपोनंट होते 7 जण ते एकत्रित येऊन त्यांनी डिसिजन घेतलं की आम्ही आणि आता पुढं आणि काय अर्थ आहे असं जेव्हा डिसिजन कोणी घेतो तेव्हा सगळं आम्हाला समजतं. आणि आज मी त्यांचं अभिनंदन करतो आमच्याबरोबर ते पण आले म्हणून आणि त्यांनी पूर्णपणे आमच्याबरोबर यावं. सर पुढे तरी विरोधक घाबरले असं वाटतंय बहुमत नसल्यामुळे. मला वाटतं त्यांना चान्सच नव्हता. एक म्हणजे त्यांच्यात एकी नसल्या कारणानं 4 एकत्रित होणं कठीण होतं आणि अशावेळी काहीतरी समंजसपणानं पुढे येणं प्राप्त असतं आणि तो समंजसपणा त्यांनी सगळ्यांनी दाखवल्याबद्दल मी त्यांचं अभिनंदन करतो. मायनिंग ब्लॉकाचे बीड जिकिल्ल्या फॉमेंतो आणि बाकीच्या 4 कंपन्यांक मुख्यमंत्र्यान लेटर ऑफ इंटेंट दिले. मार्च मेरेन फूल स्विंग मायनिंग सुरू करपाचो यत्न म्हूण मायनिंग संचालक उलयला. एके केशीची 11 ऑगस्टाक जनसुनावणी. आनिकूय ब्लॉकांचे खंय रोखडेच ऑक्शन. जाता तितले बेगीन फर्मालादी करात. सरकार आधार करतलो मुख्यमंत्र्याचे उतर. सो मेनी मायनिंग डिपेंडंट्स आर देर. सो मेनी लेबरर्स, सो मेनी मशिनरीज, सो मेनी पीपल आर देर. सो आय थिंक यू कॅन कॉपरेट, यू कॅन अकोमोडेट देम अँड with that you can start whatever the support you required from our director of the mines. We are always there, so in future our department will also cooperate you
as early as possible, whatever the formalities you need to complete with the government of Goa, with the government of India, whatever the EC and everything, rest all formalities you complete as early as possible. And as our DMG has said, since from the coming season, so you will be in future, whatever the support required from the government of Goa, we will give you the support. So once again, congratulations for all the successful bidders. बेगिनूच मायनिंग सुरू जातले म्हूण मीन संचालक शानबाग उलयलो. 11 ऑगस्टाक एक एक केशीची जनसुनावणी जातली. आनिकूय मायनिंग ब्लॉकांचे ऑक्शन बेगिनूच. अँड वी वील बी टेकिंग अप ऑक्शनिंग ऑफ मोर ब्लॉक्स व्हेरी सून. अँड वी हॅव रिक्वेस्टेड ऑल द बिडर्स टू सी दॅट दे कीप देअर टीम ऑन देअर टोस अँड मूव फॉर गेटिंग व्हेरियस अप्रुव्हल्स लाईक एन्व्हायरमेंटल क्लिअरन्स एक्सेट्रा. So that mining can start immediately. It's very heartening to inform that in the 4 blocks which we had allotted a letter of intent earlier, they are doing good progress. And in one case, even the public hearing is also scheduled on 11th of August. So in all probability, we expect that the mining operations will start very soon. Prudanta Khatir, Chetan Gavas. आडपय दुर्भाट बंद पडिल्ल्या सरकारी शाळांचे वास्तूचे रूपांतर लायब्ररीत करतात. थळावे मागतात. भुरगीं ना म्हूण गांवांतल्यो 7 शाळा बंद. आगापुरांतले एका शाळेची बिल्डींग पंचायतीक वापरूंक दिल्या. बाकीच्यो शाळा वेंचणुके वेळार वेंचणूक केंद्र म्हूण वापरतात. बाकीचे दिसा कांयच उपेग ना. थंय लायब्ररी करची म्हूण थळावे मिडिया मुखार. आयज आमी आसा मडकय कॉन्स्टिट्युएंसीन. मुद्दामूच पळोवपाक गेले जाल्यार गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळा सरकार म्हणटा की भुरग्यांक शिकपाक लागून ही गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल सुरू केल्ली ती भाऊसाहेब बांदोडकरा टायमार. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार अशें दिसता की एका फाटल्यान एक ही शाळा आतां बंद पडपाक लागल्या. त्याच भितर आयज पळोवपाक आमी मुद्दाम येयल्या उणीर ते दुर्भाट. जवळ जवळ 7 शाळा आसा त्यो तेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर काही स्कुलांचे बरे आसा म्हणल्यार निवळ आसा नितळ आसा पण तरी आसतना ती शाळा बंद पडल्या. मुद्दाम जाणून घेऊया की कित्याक लागून ही शाळा बंद पडल्या आणि ह्या शाळांची परिस्थिती कितें आहा ती. सरकारी प्राथमीक शाळा थंय आसा. पहिली ह्या शाळेन भरपूर भुरगीं आशिल्ली कितें आणि कासवाडा तसेच तळावले ह्या शाळेनी अशी भुरगीं आशिल्ली की सामकी सफिशियंट आणि 2 टीचर्स असतले. ह्या शाळेची भुरगीं कमी झाली आणि ऑटोमॅटिक भुरगीं कमी जातकीर ह्यो शाळा बंद पडल्यो. मदीं कितें जालें आमच्या हांगा बालवाडी स्टार्ट जाल्ली ती आतां ती भुरगीं ना म्हणून बालवाडी सद्या बंद आसा. त्यो बंद पडल्या कारणान एक तर हांगा सिनियर जे आमचे लोक आसा तेंच्या खातीर रिक्रिएशन क्लब म्हणजे असो हांगा हें करून सरकारान तसो तरी कितें करचें किंवा हांगा लायब्ररी तरी करची जेणे करून हे शाळेन लोक येतले आणि ह्या शाळेचो उपयोग जातलो. आज सगळे शाळा रिपेअर करता हे करता फक्त इलेक्शना पुरतेच आम्ही ते वापरता. आम्ही सध्या आसा हांगा चिखले ह्या शाळेन. ही शाळा खूप स्पेशल आसा. रिझन की ही पुर्तुगीजांनी बांधलेली. लिबरेशन जावचे 2 म्हयने पयली हांगसर इनॉग्रेशन झाले. तुम्ही पाटी पळोवपाक शकता. 1961 आसा ती 16 ऑक्टोबर 1961. आणि इतकी बरे तरेन आणि त्याचं इन्फ्रास्ट्रक्चर इतकं बरं असा बाकीचे त्याचे नंतर शाळा बांधली त्यो सुद्धा मोडल्यो. पण ही शाळा पहिल्यार अशी दिसता की अजूनही 10 वर्ष जाऊ 5 वर्ष पहिली बांधलेली शाळा अशी असे आणि ती पडीक झाली. आमच्या आडपय एरिया म्हणजे दुर्भाट पंचायत असं पण तिथून 1 शाळा ना. आणि भुरग्याक शाळे घालतो जाल्यार दुसरी हितून वयचे पडटालो. सो ऑप्शन काय नाशिल्लो केजीन घालचो पडलो. पूण हांव इतकेच म्हणटा केजीन सुद्दां घातलो आनी म्हाज्या चेड्याक जाल्यार ती जो मातयेचो जो गंध आसा पळय न्ही तो शाळेन आसतालो तो केजीन ना. सो अशें जावपाक जायना. हांव सगळ्या सरकारा कडेनूय प्रार्थना करता आनी सगळ्या गोंयकारा कडेनूय प्रार्थना करता की शाळा आसा पळय आमगेल्यो ह्यो तुमी टिकयात आनी भुरग्यांक परत मातयेचे ते खेळान आनी हे मातयेच्या शिक्षणाक तुमी परत वाव दियात. मडकयच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. पावसाळी अधिवेशनाचे फाटभुंयेर विधानसभा वाठारांत 18 जुलय ते 10 ऑगस्ट मेरेन जमाव बंदी कलम 144 लागू. उत्तर गोंय कलेक्टराचो आदेश. ह्या काळांत असेंब्ली वाठारांत 5 वा चड लोकांनी एकठांय येवक, लाऊडस्पीकर लावंक वा घोशणा दिवंक, मोर्चा काढूंक तशेंच लाठी तलवारी सारख्यो गजाली बाळगूंक उजो लावंक बंदी म्हूण कलेक्टराची ऑर्द.
धबधब्याचेर प्रवेश बंदी परस थळाव्या भुरग्यांक सेफ्टीक ट्रेन करूया, थळाव्यांक रोजगारूय मेळटलो म्हूण राना मंत्री विश्वजीत राणे सांगता. ट्रॅकिंगा खातीर प्लान जाय, दृश्टीची सर्वीस घेवपाचोय प्लान. ट्रॅकिंगाक वतना सोरो व्हरूं नाकात, मस्ती नाका म्हूण उलो. राना खातें 100 रुपया, पार्किंगाक 150 रुपया घेता. सेफ्टी ना म्हूण सुभाषान कॅबिनेटान इशू काडिल्लो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जेन्ना 100 रुपीज घेता, 150 रुपया तेंगे वेहिकलाक घेता, थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, थंय टॉयलेट ना, थंय सेफ्टी ना, सेक्युरिटी ना, मॅनपावर ना, थंय डायवर्स ना किंवां बाकीचे लायफ गार्ड ना, अशा परिस्थिती भितर इतके मोठ्या प्रमाणात फीज घेऊनही ते हलगर्जीपणा करतात. मग ते हाडले भितर सोडले म्हणूनच आज आम्ही कॅबिनेटानी डिस्कशन केले. विश्वजीत राणे म्हणतात, बंदी घालच्या परस थळाव्या भुरग्यांक ट्रेन करपाक जाय, स्थानिकांक रोजगार मेळपाक जाय, ट्रेनिंगा खातीर प्लॅन जाय. आम्ही काय बंद करू शकना पर्मनंटली, कित्याक स्थानिक भुरगे जे आहात कोण कंटिन्युअस थंय असतात, त्यांना बी योग्य तरेन ट्रेन करून गायडिंग आणि इतर काही गोष्टी करपाचो आमचा प्रयत्न असा. आणि हे सिस्टमॅटिकली आणि प्रोफेशनली जाऊक जाय. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आता एक विषय लहानसो विषय आयलो की त्या एरियान जर कोण तरी समोसा विकता त्याका कोण बंदी करचे ना, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बंद करचे ना. स्थानिक त्या लोकल आता सुभाषाकायन सांगलेले, सुभाष फळदेसाय ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर, की बाबा कोणाक विकून आहे विकून दी, पण ते एकदा त्यांचे नाव असूक जाय. कित्याक वयर आम्ही अल्कोहोल बिल्कोल सामके बंद, किती असतं आम्ही पळता की खूपसे लोक हे अल्कोहोल घेऊन वयर वचपाक मस्ती करपाक वयता. तुमकां जर ट्रॅकिंग करपाक जाय आणि तुमकां हे आम्ही जे वॉटरफॉलाक वचपाक दिता दॅट इज प्युअरली फॉर ट्रॅकिंग, नॉट फॉर पिकनिक्स. तुमकां पिकनीक करूंक जाय ते थोडी एरिया आम्ही सायडीक आयडेंटिफाय, स्थानिक आमदार, स्थानिक लिडर, मुख्यमंत्री कडेन तो पूर्ण प्लॅन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आम्ही घालतले. पण त्याच बरोबर आमच्या 70 बी कितले वॉटरफॉल्स आहात या एरियान, आम्ही स्थानिक भुरग्यांक सांगला, सालिली असा, त्याचबरोबर हिब्रे असा, त्याचबरोबर सुल्ला असा, त्याचबरोबर आमचे हंगा पाली आहा, आणि खूपशे कडे आहा. म्हणजे एक ह्यो सगळ्या गोष्टी आम्ही घेतल्यात. आम्ही स्थानिक भुरगे जे कोणाक इंटरेस्ट आहात ते सिजनली ते जर थंय आहा, आधी काय भुरग्यांनी ते एक प्रोफेशन म्हणून करूंक जाय, आणि इवन ट्रेकिंग विदीन द फॉरेस्ट, ट्रेकिंग विदीन द फॉरेस्ट, दीस हॅज टू बी सिस्टमॅटिकली प्लॅन्ड आउट. पण आमकां ताबडतोब आमकां दृष्टीची एजन्सी मुख्यमंत्रीन आता चर्चा केल्या. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. परवरे असेंब्ली वाठारांत 2.5 वर्सा फाटी उबारिल्ले ईव्ही चार्जिंग स्टेशन बंद. चार्जिंग बुथा कडेन वतलो जाल्यार थंयची वाटूय बंद. ईव्ही गाडयेचे प्रमोशनाचो एक भाग म्हूण थंय चार्जिंग स्टेशन उबें केल्लें. उक्तावणाचो बोर्ड जमिनीर लोळटा. वीज मंत्र्याक विचारल्यार त्याच्या राज्याक खबरूच ना, एक्शन घेता म्हूण मंत्र्याची चाप. खासा रिपोर्ट. फाटले कितलेशे म्हयने हे जे चार्जिंग स्टेशन आसा ताजो वापर जाल्लो ना हे आमकां हांगा पळयतकीतूच कळटा. हांगासर पळयल्यार हे कळटलें की हांगासर लोकणाचे जे बार्स आसा ते आडवे उडयल्या. सो हांगासर ज्यो गाडयो भितर जर चार्जिंगेक लावपाक जाय तेजो एक्सेस सुद्दां हांगासर ना, आनी तेजी हालत तेजेर झाडां बिडां येयल्लीं आसा ती आमकां हांगा दिश्टी पडटा. सरकार खूब वेळा लोकांक सांगता आनी हे आमी आयकलाय बी की सरकारा वटेनच्यान आमकां आयकूंक मेळटा की ज्यो ईव्ही आसा त्यो तुम्ही घ्यात. सरकार स्वतः ईव्ही प्रमोट करता आणि जेव्हा हंगासर आम्ही पळता त्यांना म्हाका दिसता वो जे ईव्ही स्टेशनाची हालत पळल्यार म्हाका दिसना या ईव्ही स्टेशनाचे हंगासर किती तरी वापर जाता असो. सरकार खूपशो गजाली करता आणि ताचे फुडें किती जातले ते पळोवपाक विसरता. परवरी असेंब्ली वाठारातल्या ईव्ही चार्जिंग स्टेशनाची हीच गत. ईव्ही गाडयो प्रमोट करपाचो एक भाग म्हणून थंयच्या पार्किंगेच्या सुवातेर 2.5 वर्सा पहिली ईव्ही स्टेशन उभारलो. आता ते स्टेशन सापूच बंद, कोणाचेच लक्ष ना. चार्जिंग बुथाचेर वेली चढल्यात, थंय वतलो जाल्यार एक्सेसूय ना. उक्तावणाचो बोर्ड जमिनीर लोळटा. वीज मंत्री सुजनांक ह्या ईव्ही स्टेशना विशीं विचारल्या तो म्हणटा एक्शन घेता. हांव एक्शन घेता, हांवें पळयलां तें आनी तुवें नजरेक हाडून दिले बद्दल थँक्यू. राज्यात ईव्ही स्टेशन अजून कित्याक ना ताचेर वीज मंत्री कितें सांगतात पळयात. ईव्ही स्टेशना केन्ना येतली, जेन्ना ईव्ही गाडयो आयले नंतर. एक ईव्ही स्टेशनाक 20 लाख रुपया खर्च आसता. सर्वसामान्य मनीस जोडूय आसूं, बेकार आसूं किंवां पंपवालो आसूं, हे एकदम 20 लाख घालपाक फाटी फुडें जाता. कारण जे डेन्सिटी ऑफ वेहिकल्स आमकां चार्जिंगा खातीर जाय त्यो डेन्सिटी ऑफ वेहिकल गोंयांत ना. गोंयाचें पोप्युलेशन सद्या ल्हान आसा, पूण टायम जसो वतलो तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोष्टी एका बरोबर मुखार वतल्यो आणि गोवा विल बी द फर्स्ट स्टेट वेअर एव्हरीवेअर ईव्ही व्हेकल्स विल बी.
तर पॉवर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरा कडेन उलोवन हें कळ्ळें की ते कितके सिरियस आसा ई व्ही बाबतीन. आनी तांणी आमचो हो जो मुद्दो आसा तो तेंच्यांनी सांगलें की बरें जालें तुमी आमकां हे आपल्या नजरेंत हाडले, ते म्हणटा हाजेर ते बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेतले आनी हो जो हांगासर पॉवर स्टेशन बंद पडला तो परत चालू करतले अशें तांणी आमकां आश्वासन दिलां. प्रुडंटा खातीर हांव स्वप्नील तारी. संजीवनी साखर कारखान्याचेर निमून आशिल्ल्या उस्कारांनी 17 जुलयाक जाहीर सभा घेवपाचें थारायलां. सरकारान उस्कारांचो तरी विचार करचो. इथेनॉल प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान कारखानो सुरू करता काय सामकोच बंद करता ते सरकारान क्लियर करचे म्हूण उस्कार मिडिया मुखार. म्हणटकूच आतां आमी थरयल्लें आहा आयज आमी परत कमिटी मिटींग घेवन आमची 17 तारखेक जाहीर सभा घेवपाची आसा म्हणून. तेन्ना फुडलो विशय कितें आसा तो सगळो शेतकऱ्यांनी थरोवपाचो, कितें आमकां अजून उत्तर मेळना म्हणून आमी फुडें शेतकऱ्यांक सांगलेलें तुमी सभे घेवपाचें म्हणून. हांव आयज शेतकऱ्यांनी उलो मारता की सगळ्या शेतकऱ्यांनी त्या जाहीर सभेक हजर जावचे. आनी आज आमचे कडेन अशी पाळी आसा की आमी उस करप की ना, तेन्ना म्हाजी एक कळकळीची विनंती आसा प्रमोद आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान, आमकांच फक्त सांगचें न्ही, सगळ्या शेतकारांक सांगचें की बाबा ही फॅक्ट्री चलतली की ना. कित्याक आमी जर सांगलें जाल्यार आमकां हांगच्यान पळोवन वयचें पडटलें, कित्याक आमी ज्या शेतकारांक ऊस सोडनाका बाबा तुमी रोया, इथेनॉल लायतले इथेनॉल प्लांट जातलो हें सरकारान ठाम सांगलां अशें सांगताले, तेन्ना आमचेर वायट परिस्थिती आसा. आनी तेजे खातीर आमी पळय चंद्रपटी घेवन शेतकारांक आपयले, शेतकार जमले, शेतकार म्हणपाक आनी एक ना वचून सरकार तरफान पळया जर आमचो विशय सुट्टा जाल्यार बरे भशेन सुटो, आमकां सरकाराच्या विरोधांत वचपाचें ना. धारबनोडीच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळ्या. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर एप, फेसबूक, टाटा स्काय पॉडकास्ट, जिओ टीव्ही एपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.